सरकारान मंगळारा स्कुलांक 40 फुल टाइम हेडमास्टर आणि 5 हायर सेकंडरींक व्हायस प्रिन्सिपलांची नेमणूक केली। जीपीएससीच्या शिफारशींतल्यान शिक्षण खात्यान ऑर्डर काढल्या। बरोच तेप जालो सरकारी स्कुलांक फुल टाइम हेडमास्टर नाशिल्ले। आता 40 माध्यमिक शाळांनी हेडमास्टर आणि 5 हायर सेकंडरींनी व्हायस प्रिन्सिपल नेमल्यात। गोयचे 40 सरकारी शाळांनी कितलोसोच तेप फुल टाइम हेडमास्टर नाशिल्ले। विधानसभेतूय हो विशय चर्चेक येतालो। मंगळारा निमाणे शिक्षण खात्यान जीपीएससीचे शिफारशी वेल्यान हेडमास्टर आणि व्हायस प्रिन्सिपलांचे नेमणुकेची ऑर्डर काढली। 40 माध्यमिक शाळांक फुल टाइम हेडमास्टर, 5 हायर सेकंडरींक फुल टाइम व्हायस प्रिन्सिपल। गोयचे शिक्षण खात्यान मंगळारा ऑर्डर काढली। जीपीएससीच्या शिफारशी वेल्यान नेमणुको। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। मोगऱ्याच्या कळ्याची फाती, वोवळांची फाती, शेवत्यांची फाती, आबोली आणि जाळ्यो जुयो। साडी वा नववारी नेसली काय माथ्यार फाती जायच। आता जग बदलला। कोण माळपाक वता ती फुलां। ह्या ट्रेंडी लायफस्टायलीक मॅच करपाक राधा सोनुर्लेकरान पावलां उखल्ला। ताणें त्याच फुलांनी नवे तरेन नव्या डिझायनान ट्रेडिशनल फातयांक नवे रूप दिला। साड्यांक मॅचिंग फातयो करपाक राधा फामाद। छंद म्हणून चालू केल्ल्यो तरेतरेच्यो फातयो आता राधा सोनुर्लेकराचे प्रोफेशन जाला। तांबड्या साडयेर तांबडी फाती, पाचव्याचेर पाचवी, जरीच्या बॉर्डरीचेर फात्यांक जरीचे कॉम्बिनेशन। राधाच्यो फातयो गोंयभर फामाद। मागीर मुंज आसूं वा लग्न वा कसलेय देवकार्य। एक दीस तिने कोणाची तरी एक कळ्याची फाती पळयली जी बॉम्बेच्यान येयलेली आनी तिका ती सदांच की आपूण कशी करपाची। सो तिने एक कळे हाडले आनी तिने प्रॅक्टीस केली। सो प्रॅक्टीस करता करता तिने बाकीची फुलां हाडली, तिने स्टार्ट केलें घालपाक आनी एवरी डे ती नवे कितें तरी स्टार घालपाक लागली। सो तिचे ते पळोवन म्हाका दिसलें की ओके फायन, म्हाज्या मम्मीचे कितें तरी हे जी कला आसा ती हांवें फेसबुकाचेर पोस्ट करपाची। सो हांवें 2-3 फोटो पोस्ट केले। सो म्हाजे फ्रेंड्स म्हाका म्हणपाक लागले तुजी मम्मी कडेन बरी ही कला आसा। फेसबुक पेज केली राधा सोनुर्लेकर्स क्रिएटिविटी विथ फ्लावर्स म्हणून आणि सगळे तिचे फोटो जितले असलेले ते अपलोड केले। राधान आपल्या बरोबर ही कला ताच्या घरच्यांकूय शिकयल्या। दिसाक 50 फात्यांची ऑर्डर येत जाल्यार आधार नाका। आणि ही जी तिने कला आपूण म्हणून केला ती आपल्या पुरते ना दवरता म्हाका सुद्धा शिकयला। आमच्या बाकीचे काकी आसा कोण आसा तांकां सुद्धा खबर आसा, कित्याक जेन्ना आमकां तिका एकदा 50 फात्यांची सुद्धा ऑर्डर येवो आनी आमी 2 दीस पयल्यो घालना। सो मम्मी कितें करता ती घालता, तिका हांव बी हेल्प करता, आमी घालता। लायफस्टायल बदलता तशें बदलचें पडटा। राधा आता प्लास्टीक आणि पेपराच्या फुलांच्यो बऱ्यो फात्यो गुंत्ता। फुलांक आनी हळदीक फुलांची ट्रेंडी ज्वेलरी राधा सप्लाय करता। गेले आता एक 3-4 वर्सां जाली ती फात्यो घालता आनी एवरी डे आनी एवरी ऑर्डर ती कितें तरी नवें करता। म्हटल्यार पयलीं सादे शेवत्यांचे घालपाक लागली, कड्यांचे घालपाची, अनंताची घालताली, आतां ती कार्निशनाची। आनी आतां असो ट्रेंड येयला की तुजी ब्लू म्हटल्यार कोणाची ब्लू साडी आसा ती ब्लू घालता, रेड आसा जाल्यार रेड विथ सेम मॅचिंग बॉर्डर आनी सिजनलूय फुलां आसता थोडी। कला चढ तेप लिपूंक शकना। कळाशी धाडस आणि चिकाटी स्वताच्या कलेक एक नाव आणि वळख दिता हे मात खरे। प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार। हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबुक आणि प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात। प्रुडंटाक फॉलो करात। नमस्कार।